नेटून आसा पोंड्या रुपार तुले पण आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसा कुर्बेन तूं आमकां नेटून आसाय पवित्र सांगात तुजो दिवून आसा कुर्बेन तूं आमकां नेटून आसाय पवित्र सांगात तुजो दिवून आसा जेजू मोगारा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्बे सागोरा सदांच आमचे जिणी संतोषाची करूंक नदोस्काराची करूंक मुक्तीपणाची
दिवच्या आमकां दुस्मान बरो गावतना सही दिवच्या गणपतान करताना संतोष दिवच्या आमच्या मनात आराधना तुका नमन तुका स्तुती तुका जय तुका मोगाळ भावन आणि भयणीनो परत आयच्या दिसा सुमयाचें आराधन करच्याक सुमयाची स्तुती गावच्याक आनी सुमयाक आमच्या जिवितांत ताणें केल्ल्या बरेपणा पासत दिनवास पाठोवंक आमी सगळीं सांगाता जमल्या एक ना एक रितीन सुमयान आमच्या जिवितांत ताचो संगात पाठोवन आमची जिणी बरी जायशी केल्या सर्व रितीच्या अडचणीमध्ये कष्टा संकष्टामध्ये आमच्या सुमयान आमकां ताचो संगात दिला आमकां ताणें राखला आनी सांबाळला आमकां ताणें बरेपण दिलां आज ह्या नोवेनाच्या दिसा दिनवाशी काळजान ह्या आमच्या सुमया सरशीन आमी आयल्या आनी ताचें आराधन करूंक आमी वता विशेष करून आमच्या जिवितांत सुमी सोडवणदार जावन सुमी आमचो राखणदार जावन बुजवणदार जावन सुमी आमकां धैर्य बळ आनी गटाय दिवचो मेस्त्री जावन आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा येता खरी एक रितीन बापाक मानता तसली जिणी जियोवच्याक तो आमकां आपयता सदांच तें बापाचें प्रतिरूप आमच्या जिवितांत आसलेले पेल्या थंय पळोवच्याक तो आमकां आपयता सर्व रितींनी आमची जिणी सुमयान दाखयलेल्या वाटेन समक जाय म्हण तो आशेता आनी आज तेंचा पोवणे मोगाळ भावा आनी भयणी तुका आनी म्हाका तो दिता ह्या खातीर विशेष करून आमच्या जिणयेचें समर्पण आयच्या दिसा आमी सुमया थंय करता आसतना आमचो मुखलो हप्तो सुमयाक समर्पण दिता आसतना आनी सर्व रितींनी फाटल्या हप्त्यांत आमच्या जिवितांत देवान फावो केलेल्या सर्व आशिर्वादां पसत ताका अर्गां दिता आसतना दिनवाशे काळजान सुमया थंय आमी येवया आमची दिश्ट हांगासर उंड्या रुपार हजर आसच्या सुमयाचेर आमी कंसोवया खरी एक रितीन आपलो सर्गीचो दळबार सांडोवन म्हजें आनी तुमचें जिवीत बरें जाय जंय सगळ्या मनशा कुळाचें जिवीत बरें जाय जंय म्हणल्या आशेन ह्या संवसारी सुमया आयिल्लो आनी सुमयान आपलो जीव त्याग करून म्हाका आनी तुमकां बचावी दिल्या म्हाका आनी तुमकां संतोष दिला म्हाका आनी तुमकां बरवसो दिला आज त्या बरवशान परत आमची जिणी जिवाळ करूंक सुमया पावणे दिता आसतना सुमया थंय आमी जियेल्ल्याचो अनुभव कितलो वरतो म्हणलें नियाळया सक्रामेंतांत हजर आसच्या मोगाळा जेसू तुका आमी अर्घां दिता हांव जिविताच्या हर घडीत आनी आमकां आदार दिवन तुवें राखलाय आनी सांबाळलाय ह्या वर्त्या आशिर्वादा पासो तुका दिनवास पाठयता आसतना तुजो मोग निरंतरी आमच्या काळजांनी नियाळन त्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तूं आमकां आपयता आसतना हरी एक रितीन तुवें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळन तुका आमी अर्गां दिता कीर्तन 84 वाक्य 1-2 Psalm 84 verses 1 and 2 सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुझे निवास स्थान सर्वेस्पराची आंगणां पळोवंक म्हजो आत्मोत वेगान लासता म्हजे काळीज आनी म्हजी कूड जिव्या देवाक उल्हासान गायतात वय सुमया सर्वेस्परा देवाचे निवासस्थान अति मोगा पात्र जावन आसा आनी त्या निवास स्थानाचो निरंतरी लाभचो संतोष आयच्या दिसा हांगासर ह्या तुज्या हाजीरपणाद्वारे तूं आमकां फावो करताय निरंतरी मोगाळा सुमया तुजें हाजीरपण भोगता आसतना आनी ती दैवीक बेसांव आमी जिवितांत अनुभव करता आसतना म्हजी कूड म्हजो जीव उल्हासान भरता सुमया आनी तें दैवीकपण म्हाका देवा बापाची स्तुती करूंक
अवकाश कर दितात. आयच्या दिसा ह्या आराधनाच्या सुरवेर फाटल्या हप्त्यांत विशेष करून आमच्या जिवितांत आमच्या ह्या वाठारांत भगवंत आंतोनी मरिफांत तुवें फावो केलेलें सर्व संरक्षण बरेपण नियाळताव. आमकां तुवें सबार रितीच्यान वारांतलें राखलाय आनी तें बरेपण आमच्या जिवितांत फाटल्या हप्त्यांत दिलाय. आज परत संत आंतोनीच्या मनाक हे नोवेन आसा करूंक आनी त्या नोवेना द्वारे म्हजी जिणी तुका समर्पण दिवंक हांव आयलां आसता. मोगळा सोमया म्हजें काळीज आनी मन एकत्रीत कर, एकवटीत कर, तुजेर केंद्रीत कर. ह्या म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात आपणावन जियोंक तुवें दिल्लें बेसांव आयच्या दिसांनी आळता आसतना सर्व रितींनी दैवीक कृपेन म्हजी जिणी तुवें नेटयलाय म्हणलें हांव मानून घेता. कीर्तन 84 वाक्य 4-5 Psalm 84 verses 4 and 5. निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावता ती बागी, जांकां तुजो आदार मेळटा आनी जी आपलें काळीज यात्रेचेर दवरतात ती बागी. होय सोमया, निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावता ती भागी म्हूण कीर्तनगार वर्णिता. जांकां तुजो आदार मेळटा आनी जी आपलें काळीज यात्रेचेर दवरतात ती भागी म्हूण आमच्या जिवितांत सदांच तुजेर केंद्रीत जाल्ली आमची दिश्ट सदांच सुखयनासतना, संवसारी संगतींक संवसारी कुशलायक मेळयनासतना तुज्या मोगान एकवटीत जावन जियोंक तूं आमकां आपयताय. होय सोमया, तुजेर विश्वास दवरलेले वरवीं आमच्या जिवितांत बरेपण जालां म्हणलें वळखून घेता हांव आनी तुका अर्गां दिता हांव. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, निरंतरी सोमी आमचो मोग करता. निरंतरी ताचो कंत हुस्को, ताची दयाळाय, ताची कणवळाय आमच्या जिविताचेर तो दाखयता. निरंतरी आमचें जिवीत वैभवाच्या मेठांनी सुमकून शाक हर एका मेठाक आमी अडसतना तो आपलें बोळ आनी सकत आमकां पाठयता. परत त्या परिस्थितींत हांव वयर येवन आमी बळवंत जावच्याक ताची कृपा आमकां तो दिता. सदांच आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींनी आमी अस्कत उणेपणाची जावन चुकल्यारी, सुमयात हांव पयस सरल्यारी तो आमकां सांडिना. बगार आमच्या जिवितांत हर एक रितीचें बरेपण करता. तर दिनवाशी काळजान मौनपणी आमच्या जिवितांत लाभलेलें सर्व बरेपण नियाळ सोमयाक आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. सगळे आमी उबे रावया आनी हें गीत आमी गावन आमच्या देवाक आमी अर्गां दिवया. Jesu jiwita sadas maka Jesu mozo Pata moji bokshita to Jesu mozo Mogan maka vengun garta Jesu mozo Mogan sadangkal Jesu mozo jiwita sadas maka Jesu mozo Pata moji bokshita to Jesu mozo Mogan maka vingun garta Jesu mozo Gavya Hallelujah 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 Gavya Hallelujah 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 Hallelujah
विक्रीच्या पोटात जीव केलो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो आरी घरा गुण केलो जेजू म्हजो लाजाराक जीवन केलो जेजू म्हजो विक्रीच्या पोटात जीव केलो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 पडसारांक नितळ केल्लो जेजू म्हजो मोण्याक सैत उलोवंक केल्लो जेजू म्हजो सता वाट जिवीत चल्लो जेजू म्हजो बरो गोडी शेळ्यांक आपल्या जेजू म्हजो कोळकारांक नितळ केल्लो जेजू म्हजो मोण्याक सैत उलोवंक केल्लो जेजू म्हजो सतवाट जिवीत चल्लो जेजू म्हजो बरो गोडी शेळ्यांक आपल्या जेजू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर चललो तो जेजू म्हजो कुर्सार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर चललो तो जेजू म्हजो कुर्सार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 दयकन बसात. सर्व रितीने आमच्या जिवितांत बरेपण केल्लो जेजू आपल्या मिसांव पळयणार विविध रितींनी हर एकल्याच्या गरजांक तो पावल्लो आनी आयच्या दिसा म्हजें जिवीत समर्पित आसतना म्हज्या गरजांक तो पावता, म्हज्या जिवितांत तसो आदार दिता, म्हजी जिणी तो उस वाडयता म्हणलें पातयेवंक आयच्या दिसा सुमी आमकां आपयता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सबार रितींनी आमची जिणी परिस्थिती बरी नातल्या वेळारी सबार रितींनी संवसारी संगतींक वळख जावन बावडतांत वाडोवंक अडचल्ल्या वेळारी सुमी आमकां सांडिना. बगार ताच्या बोगसण्याच्या स्पिरितान ती दैवी कृपा आमच्या जिवितांत पाठोवन आमकां तो बळवंत करता, आमकां तो दैरादीक करता. देखून आमच्या जिवितांत सुमयाचें हाजीरपण बघया, सुमयाची कृपा बघया. मोगाळा जेजू, आयच्या पयल्या वाचपांत सल्माव राय
इस्रायलाच्या समुदाया हुजीर सर्वेस्पराच्या वेदी सवय रावून आनी हात आकाशाक उबारून सर्वेस्परा देवाची वाखणणी करता. वयर सर्गार आनी सकला पृथ्वीर तुजे तसलो दुसरो देव ना म्हणलो भावार्थ तो परगडता. विश्वासीपणाच्या वाटेन चलतल्या हर एका व्यक्ती कडेन सर्वेस्पर देव आपलो सल्लो सांबाळता म्हणलें थंयसर परगट जालेलें सल्मावराय आपल्या उतरांनी उसारता. वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो सोमी आमच्या जिवितांत तेंचो बरेपण आज करता देखून आमी आमच्या जिवितांत सर्वेस्पराची अस्मिताय, सर्वेस्पराचो सांगात, सर्वेस्परा देवाची कळमीत नतलो मोग, दयाळाय, कणवळाय बघया. हर एक रितीन साल्मावरायान आपणे बांधलेल्या मंदिराच्या की उत्तम रितीन परसळच्या विस्तार जाग्यार विस्तारयलेल्या त्या देवाच्या मोगा विशयांत वर्णन केलें. तो भावार्थ आपल्या जिवितांत हांव सर्वेस्परा देवा थंय उसारलो. आज तोच भावार्थ उसारच्याक आमकां सोमयान फावो केला. सल्मावराय म्हणटा, आकाशाक मिकवून तुजो वैभव आसा देखून हांवें बांदलेलें मंदीर भोव ल्हान म्हूण कालतेपणी वळखता सोमया. मोगाळ्या सोमया, सगळ्या संवसाराच्या मिकवून तुजो वैभव आसा. केवल सर्गराज तुका आवृत करूंक सकना तरी ह्या संवसारांत आमचे खातीर ह्या ल्हानशा उंड्यांत तुजें पवित्र हाजीरपण आमकां दिवन आमची जिणी बळवंत जाय जय, बेसांवांनी भरलेली जाय जय, भावार्थाची जाय जय, सर्व रितींनी क्रिस्ती जिविताची मौल्यां जियोवची जाय जय म्हणल्या खातीर ती तुजें पवित्र हाजीरपण ह्या ल्हानशा उंड्या मुखांतर तूं आमकां दिताय. ती दिश्ट, सर्गींची दिश्ट, ती पवित्र दिश्ट, ती गुण करची दिश्ट आज हांगासर आसल्या हर एका भावा भयणींचेर तूं फांकयताय. कित्याक हर एकली तुका मोगाची, हर एकली तुका गरजेची, हर एकल्याच्या जिवितांत बरेपण जाय जय म्हूण तूं आशेताय. हर एक रितीन मोगाळ्या सोमया, आज तुजो सांगात नियाळण ह्या दान करता आसतना सल्मावराया बरी तुजे समकार हांव आसा सोमया. विस्तार जावन आसलेल्या गडमीत नातलेल्या देवा बापाक होगोळ सुचाक आमची उतरां भावनान सोमया. ह्या संवसारांत तुजें येणें घेवन तूं आयलोय. सर्गीच्या बापाची महिमा तुवें वाखाणली आनी त्या सर्गीच्या बापा थंय एकवटचें कशें म्हणलें तुज्या जिविता द्वारे तुवें शिकयलें. सदांनीत तें बोळ सकत आपल्या मिसावांत जोडच्याक मागण्यांत एक सुरे सुवातेर वचोन तुजो वेळ करचो न्हू. ती दैवीक करपा आनी ती बेसांवां आनी तें धैर्य आनी सकत तुज्या मिसांवा खातीर बापा तावन जोडून घेतली. आज तुजे तावन ती सकत तें बोळ आनी ती करपा आमच्या जिवितांत जोडूंक आमी आशेता सोमया. हय सोमया, खरी भक्ती आवाजांत न्हय, सवयेंत न्हय, बायला दिसोवणेंत न्हय, बगार आपले भितर आपल्या अंतस्करणांत प्रारंभ जाता म्हणलें आयच्या वाचपा मुखांत तूं आमकां शिकयता आसतना सबार पावटी म्हज्या जिवितांत केवल वोंटांची स्तुती करून, म्हज्या जिवितांत सवयेची दिसांची मागणी आसा ती करून, म्हज्या जिवितांत भायल्या दिसोवणेक हेरांक हांव मागणें करता म्हणलें दाखोवन म्हजी जिणये पॉयन समकाला. म्हज्या जिणयेंत सबार पावटी त्या अंतस्करणांत तुजो मोगनी हाडच्याक हांव चुकलां सोमया. म्हज्या जिवितांत कश्ट येताना, पिडाशिडा येता आसतना सबार पावटी हांव कंगाल जाला.
दुबावला आणि तुझ्या भावार्थ तावन सबार पावटी पयस सरला. म्हज्या जिवितान सगळें बरें जावन सगळें संतोशाचें वातावरण आसतना म्हजी दिसपडटी मागणी खऱ्या काळजान आनी भावार्थान करूंक हांव चुकलां सोमया. मोगळा सोमया, आमच्या भायल्या विश्वांचेर तूं पळयनाय, बगार पळयताय आमचें काळीज. आमची संस्कृती आचार विचार तूं पळयनाय, बगार तूं पळयताय आमच्या काळजान तावन उमाळून येवचो तो मोग. कितले पावटी हांव मागणें करता म्हणलें न्हय, बगार कितल्या गुंडायेन हांव तुका कान दिता आनी तुजें उतर आयकता. तें गरजेचें म्हणलें आयच्या देवस्तुते द्वारे तूं आमकां शिकयताय. मोगळा सोमया, आज विशेश करून तुजो मोग नियाळच्या ह्या वक्ता, तुवें केल्लें बरेंपण नियाळच्या ह्या वक्ता म्हज्या जिणयेंतले आटे विटे सर्व संगती, सर्व गरजो, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्याचें जिवीत तुका समर्पण दिवच्या ह्या बागी दिसा तुजो मोग म्हज्या काळजांत तुवें पाटयलेलो वर्त्या मापान हांव नियाळटा सोमया. मोगळ्या सोमया, आज म्हजे थंय तें पवित्रपण, ती भाग्यवंतपणाच्या वाटेची तान बागय कितें रितें आसा, संवसारी संगतीक लबदल्लें आसा तें काड. कितें म्हज्या जिवितांत हेरां संगी हेरांच्या संबंदांत, कुटुंबाच्या भावा भयणीच्या संबंदांत वांटे फांटे करता, एकवट नास करता, विभजन करता, तें सगळें काडन म्हाका गूण कर सोमया. जें कितें हेरां थंय मोगान जियोंक अवकाश कर दिना, तें सगळें म्हज्या जिवितांत हांव पयस सरोन दी सोमया. आज म्हज्या काळजांत विशेश करून तुजो मोग नियाळूंक तूं आपयता आसतना सर्व रितींनी म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण आनी तुवें पाठयलेली कृपा नियाळूंक तूं म्हाका अवकाश कर दिता आसतना तुजो आदार म्हाका गरजेचो म्हणलें हांव वळखून घेता. तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक म्हणलें शास्त्री फारिसेवांचें सवाल आयच्या वांचेलांत हांवें नियाळता. मोगळा सोमया, हें जावन आसलें सवाल शास्त्री आनी फारिसेवांनी तुज्या शिसांक उद्देशून तुका घाल्लें. कित्याक केवल भायल्या रिती रिवाजांनी विणलेलें तांचें जिवीत तें नियाळून त्यो रुली रेगरो पाळूंक नांत म्हणलें सवाल तांचें जावन आसलें. आपल्या काळजान खरेपणी त्या रुली रेगऱ्यांचो, त्या नियमांचो मोग जागी वा त्या नियमा द्वारे, ती नियमां पाळलेल्या द्वारे म्हज्या जिवितांत भावार्थ वाड जाय म्हणलें चिंतप तांचें थंय नातरलें. तरी पूण आपूण कितें करना सावन त्या प्रमाणे तुजें शीस करिनात म्हणलें सवाल जेजू तुजे मुखार तो दवरतात. आनी तांकां पुरक जावन इजाया प्रवादीच्या उतरांनी तूं जाप दिताय. ती जावन आसा केवल वोंटांची स्तुती आनी काळीज तांचे तावन भरपूर मापान पयस आसा. वय सोमया, थोडे फावटी म्हज्या जिवितांत म्हजे आध्यात्मीक वाडावळेक हांवें आसा करची ती मागणी, ती आत्मीक आचरणां केवल वोंटांची स्तुती जाता. शारिरीक रितीन हांव देव तेंपलांत आसा, पण म्हजी मोत काळीज खंयसकी पयस म्हज्या कामांनी, म्हज्या घराच्या कामांनी मेतेर जावन आसा, म्हज्या वावरा तळाच्या कामांनी मेतेर जावन आसा. ह्या आध्यात्मीक आचरणा उपरांत हांवें कितें करचें म्हणलें चिंता पाठोवन त्या संगतींनी
हांवें म्हजें मोत काळीज साबार पावटी मेतेर केल्लें आसा. खरी एक रितीन खरी शिकवण तुजे तावन येवची ती मनशान केल्ल्या कायद्यांचे की उंच आनी आपल्या काळजांत ती अनुभव करी सय म्हणलें लिसांव तूं आज आमकां आयच्या वांजेला मारिफात शिकयताय सोमया. ती खरी शिकवण आमची जिणी बदलापाक पुरक जायसय. ती नियमां ती रुली रेगरो म्हाका दिल्ल्यो आसात. पवित्र सभेच्या नियमावळी प्रमाणे हांवें चलिल्ल्यांत म्हज्या जिवितांत म्हजें काळीज तुका पवित्रपणी समर्पण दिवंक आनी त्या भाग्यवंतपणाच्या जिणयेक हांवें वेंग मारूंक आदार दिता म्हणलें समजून घेवन म्हजी जिणी आयच्या दिसा जियोंक म्हाका तूं करपा दी. देखून सोमी आज तूं आमकां आयच्या वांजेलाच्या उतरां द्वारी केवल भायल्या आडंबरान भरलेली स्तुती आराधन न्हय, बगार काळजा मनांत एक जाल्लें मागणें भक्तीपण आदारूंक उलो दिताय तें मानून घेवंक आनी त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं करपा दी सोमया. शास्त्री आनी फारिसेव आपोस्तलांनी कितें पाळूंक ना तें दाखोवंक मुखार सरले आनी कितें चूक आनी उणेंपण आपणांत आसा तें तांणी गणनें करूंक ना. ताचे विशांत कसलेंच उतर ते जेजू तुजे कडेन उलोवंक नात. कसल्याच रितीन आपणांतय असले उण आसात, असले उणेपण आसा, असली अस्कत काय आसा म्हणलें वळखून घेवच्या बदलाक शिसांक बोट जोखून तांचेतय असली चूक घडल्या म्हणलें ते दाखोवन दितात. वय सोमया, सबार फावटी म्हज्या जिवितांत असल्यो संगती घडतात. खंडीत जावन म्हजी मनशा जिणी अस्कत संवसारी संगतींक सबार फावटी ती वळख जाता. भावार्थाच्या वाटेन जियोंक म्हाका अवकाश मेळ्ळ्यारी त्या पवणे पवित्र सभे मुखांतर निरंतरी म्हाका मेळ्ळ्यारी थोडे फावटी त्यो संगती कित्याक म्हणलें सवाल घालन संवसारी संगती थंय म्हजें मोत आनी काळीज हांवें केंद्रीत केलां सोमया. जिविताच्या पयणार तुजो सांगात घेवन चलिल्ल्यांत हर एक रितीन म्हज्या जिणये पयन सुशेगायचें जाता. थंयसर म्हज्या काळजा मनांत दादोसकाय लाभता म्हणलें वळखून घेवन आनी सदांच म्हज्या जिविताच्या मेटांनी तुज्या नांवाक निरंतरी हांवें महिमा दिवंक जाय म्हणलें वळखून घेवन जियोंचें आपणे तुवें म्हाका दिल्यारी सबार फावटी त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक हांव चुकलां सोमया. आज म्हज्या जिवितांत तुजो मोग हांव नियाळटा. सबार फावटी शास्त्री फारिसेवा बरी बोट जोगची जिणी पळयन म्हजें जाता आसतना भावार्थांत कश्टाल्लो व्यक्ती जावन पेल्याक संतोश दिवचें जिवीत जियोवच्या बदलाक हेरांक सकला घालच्यान आनी हेरांची चाल समकण टिका करच्यांत हांवें म्हजें चिंताप करन्यो आनी जिवितांत चाल करशिल्ल्या सोमया. जिवितांत सबार रितीनी हांव सारको म्हजें चिंताप सारकें म्हज्यो करन्यो सारक्यो म्हणलें चिंताप मात्र दवरन म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांक म्हज्या इश्टांक म्हज्या बवारी आशिल्ल्या सर्वांक हांवें काम करच्या जाग्यार आसच्या भाव भयणींक हांवें त्या प्रमाणे पळयलां आनी हर एक रितीन तांणी केल्लें सगळें सूख हांवें केल्ल्यांत हर एक रितीचें संपूर्णतेचें सारकेंपण थंयसर आसा म्हणलें हांवें उसारलां सोमया. कीर्तन 104 वाक्य 8 ते 10 Psalm 84 verses 8 to 10
दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. जाकोबाच्या देवा म्हाका कांदी. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल. तुज्या अभिशिक्ताचे मुखामळ पळय. तुज्या आंगणांत काडसो एक दीस, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. वय सोमया, आयच्या दिसा म्हजें मागणें आयक म्हूण हांव विनंती करता. म्हज्या उल्याक कान दी. तुजो एक फांटो जावन ह्या संवसारांत म्हजी बावार्थी जिणी जियेत आसतना म्हजेर तुजी नदर घाल. तुवें आशिर्वादीत केल्लेल्या ह्या बावार्थेचें मुखामळ पळय. खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत तुवें बरेपण केलाय म्हणलें वळखून आज म्हजी दिश्ट तुजेर कंसोवन तुका हांव जिणी समर्पित आसतना दुसरे कडेन 1000 दीस करसूंचे प्रास तुजे कडेन तुज्या सांगातपणान तुज्या आदारान तुका मान आनी महिमा दिवन तुका नमस्कार करन जियेल्लो एक दीस म्हज्या जिवितांत सडीत आनी सडीत बरेपण हाडून येता. ती काळजांत व्हरती दादोसकाय रुता करता म्हणलें समजून घेवन किर्तनगराच्या पोवण्याक सरी जावन हांव म्हजे जिणी तुका समर्पिता. सोमया, तुजे संगी तुज्या आदारान तुज्या बेसांवांनी ही म्हजी जिवितां पयन तूं चलय. सोमया, निरंतरी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन हांवें समकोनशाक तुजो आदार दी. ओय सोमया, आपोस्तलांक विशेष करून तुज्या मेसावांत तुजे संगी समकत आसतना तुवें करच्या हर एका अजापांत हर एक व्यक्तीक गूण करतना हर एक शिकोवण दितना ते तुजे संगी आसले. पूण सबार रितींनी तुवें शिकयलेल्यो संगती तांच्या जिवितांत समजूंक ते सकले नात. पूण तुज्या मरणा नंतर भियान कंगाल जाल्ल्याच्या जिवितांत पवित्रात्म्याची ती कृपा येता आसतना तांचें जिवीत बदल्लें. तुवें शिकयल्ली हर एक शिकोवण तांकां समजली. तुवें शिकयल्लें हर एक ताणें मानून घेतलें. तुजे खातीर आपली जिणी ताणें समर्पिली. तुजो सांगात मोगाळा सोमया सदांच आमकां बळवंत हातेर कशें दैरादी करता. ती दैवी कृपा आमकां दिता आनी तुज्या आशिर्वादान आमी बळवंत जावच्याक प्रेरण दिता. मोगाळा सोमया, आज म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात म्हाका दी. सलमावराय आपणे बांदलेल्या मजबूत आनी सुंदर रावळेरांत रावलो आनी सर्वेस्परा देवाचें बळवंत आनी वैभवीत हाजीरपण भोगलें तशें हेरांतय आनी हर एक रितीन म्हजें मागणें करता आसतना म्हजी आध्यात्मीक संगती करता आसतना म्हजी आत्मीक आचरणां हांव करता आसतना तुजें पवित्र हाजीरपण भोगूंक म्हाका कृपा दी. सदांच सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुजें निवास स्थान म्हणली किर्तनगाराचीं उतरां नियाळन म्हजी जिणी ह्या वक्ता तुका समर्पिता. सोमया, म्हज्या जिणयेचें पवित्र निवास स्थान तूं सोमया तें निवास स्थान जोगासनेन सांबाळूंक त्या निवास स्थानांत उपजोवचें तें पवित्रपण म्हज्या दिसपडत्या जिणये परिस्थितींनी लक्ती करूंक हर एका म्हज्या कामांनी तें पवित्रपण रुता करूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा सोमी आमच्या जिवितांत ताचो सांगात दिता आसतना ह्या वक्ता आमच्या जिणयेचें समर्पण करया. ताची कृपा आमी मागया आनी गावया गीत कर म्हाका सोमया तुजें शांती साधन जीवन म्हजें सोमया जावं एक स्तुती गायन.
मोगा संदेश हाडू दुखयलेल्या हांवें मोगसाणे मोगान दिव तूं भाव आसा थंय भावात जिवो दवरूं आयला सोम्या उपकार हेसर मागोन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साध जीवन मोजे गणिया सामी स्तुती गाया चिन्यात निरासलेल्या परवशाचे किमसांव अंतरांत आसलेल्या उजवाड तुजो पांखो दुकान बुडलेल्या संतोषावे सोन दिव आयला सोम्या उपकार हेसर मागो कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साध जीवन मोजे गणिया बोगसून हांवें मोगसाणे सोडून घेव हेरांक सर्वस मोचे मोगान वांटून दिवूं तेल्या खातीर मोरून सस्तीक जिबी सोडूं आयला सोम्या उपकार हेसर मागो कर म्हाका सोमिया शांती साध जीवन मोचे गणिया जावी स्तुती गाय कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साध जीवन सुमिया कर म्हाका एक जिवें शांती साधन सदांच तुजी स्तुती गावच्याक म्हजें जिवन तुज्या बेसांवांनी बरें हर एक रितीन संवसारी संगतींक मेतेर जायनासतना संवसारी संगती वयर म्हजी जिणे बांदून हाडिनासतना सर्गीच्या मौल्यांनी सर्गीच्या शगुणांनी भरलेली मोगान आवरत चल्ली तुज्या कृपेन नेटयलेली जिणे जियोंक म्हाका तो कृपा दी हर एक रितीन तुवें जशें हर एका लोका थंय बरेपण आशेलोय आनी तें बरेपण करूंक पेसाडलोय तेच परी म्हज्याय जिवितांत बरेपण करूंक बऱ्या चिंतनारी बऱ्या उलोवण्यान हेरां विशीं वायट उलयनासतना बऱ्या संगतींनी तांचे थंय आसचें बरेपण वाखाणून जियोंक म्हाका कृपा दी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक वेच्या पयलें आमच्या जिणयेचें समर्पण सोम्याच्या हातीन करया आदी मगा पुर्वजांतावन हर एक रितीन आपल्या आशिर्वादांनी सर्वेस्पर देवान हर एका भावर्थ्याचें जिवीत आशिर्वादीत केलें सर्व रितींनी तो कृपेचो शिवोर तांचेर पाटयलो आज ह्या वक्ता आमचे संगीत समकाल्लो जेजू आमकां ताजे आशिर्वाद पाठयता प्रत्येक करून आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर ते आशिर्वाद मागून घेवया फिरगज विगार गवळीक परिशद फिरगजेंत आसचे वस्ते याजक फिरगजेच्या वाठारांत आसचें इस्कॉलांत आसचीं भुरगीं टिचरां
हांगासर ह्या देव तेंपलांत आनी बोवारी वावर करची सर्व कामेली ह्या फिरगस कुटुंबाक लक्ती जाल्लीं सर्व कुटुंबां सोमयाच्या हाती आमी समर्पिया. विशेष करून आमच्या जिवितांत सोमयाची कृपा सोमयाचें संरक्षण सदांच गरजेचें. बोवार्थाक नास करच्यो सबार संगती आमचे बोवारी आसता बोवार्थान तीर जावच्याक सोमयाची कृपा अदीक आनी अदीक मापान गरज आसा. फिरगजेच्या हर एका योजनांनी फिरगजेच्या उदरगते खातीर हर एकल्यानी आमी हाताक हात दिवन वावर करता आसतना तें सोमयाचें बोळ ती सोमयाची सकत आमच्या एकवटीत फिरगज कुटुंबांत आमी भोगूंक आसा. देखून ह्या वक्ता सगळें आमचें फिरगज कुटुंब सोमयाक समर्पिया आमचें वैयक्तीक कुटुंब वैयक्तीक कुटुंबांतले सांदे मालगडी मुखेली भुरगीं तरणाटी विविध रितीच्या संकश्टाक वळख जाल्ली हर एकल्याक सोमयाच्या पांयातळी आमी दवरया. सबार रितींनी आमच्या जिवितांत सबार समस्या आसात सबार रितींच्यो अडचणी आमी भोगताव. सबार पावटी आमचें जिविता पळयन शांतीचें समाधानाचें जायना. पूण सोमयाचेर पातयेल्ल्या वेळार सोमयाचेर आमची दिश्ट दवरलेल्या वेळार सोमयाचेर केंद्रीत जावन आमी जियेल्ल्या वेळार सोमी ताचो आदार आमकां दिता. तर ह्या वक्ता आमच्या जिविताचें समर्पण करन सोमयाचे आशिर्वाद घेवच्याक गावया आमी गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक. येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांग नामान करुया पुर्विल्या त्या रूपाबोला नव्यो रिती आदर्या सर्वोन्मेच्या अस्तित्विस्व्या बाबार्थाचे मोठ्या जसे बापा तसे सुता उल्हासाने स्तुती जावं पदवी महिमा ससना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिटान समसमी आवडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कसन सोगडा सोया आमकां सोडलाय तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. Tsunami Japan केल्या Sant Antoni वरत्या बघता दिवसाच्या नावान पळता कोडे पिडे बरे जाता दर्यांक सांगली तूं फरमायता
भाशेनो मी सांत अंतोनच्या पांयांत लंगसरायल्या तशें मरी फास्ट रे बापान आमचेर उतरल्या सर उपकारां करता दिवंक फाटल्या दिसांनी जें कितें आमी मागलेलें आसा थोडीं तांचे तेच समाधानी घाल्लीं आसलीं आनी खातीर आमी मागलेलें आनी सबार जाणांक बरें पोण लाभलेलें आसा ह्या खातीर तीं अर्गां दितात एकल्याक बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळचे खातीर मागलेलें तें मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता एकल्याच्या आवयक विजिटींग विजा मेळचे खातीर मागलेलें ती मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता एकल्याक बरें काम फोव केल्ल्या खातीर अर्गां दिता एकल्याचो पासपोर्ट मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता एकल्याक सर मेळ्ळ्या उपकारां खातीर अर्गां दिता एकल्याक घरा येवचे जीवदाळी तावन सुटका लाभल्या खातीर अर्गां दिता एकल्याचे भायर पडले मोबायल मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता एकल्याचें काम करतना अवघडान राखल्या खातीर अर्गां दिता तशेंच आमकांय वैत रितीन कितें बरेंपण जालां प्रत्येक जावन परचे दिसा उज्याच्या अवघडा तावन विशेश रितीन आमकां राखल्या खातीर कितेंच अनाहुतां घडनटले बरें सडीत घडनटले बरें आमकां राखल्या खातीर आमी अर्गां दिवया ह्या सर उपकारां खातीर तशेंच आमच्या वैत रीत जाल्यार सर बऱ्यापणा खातीर सर्गे बापाचो उपकार बावडून सांगता म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेसू अर्गां तुका सोम्या जेसू अर्गां तुका सोम्या जेसू आमचे नमान संत अंतोनीक पाठवून आमी सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत हांव तुका नमान हे संत अंतोनी हजार पोटी तुका नमान तूं जाणू साय विस्नार पलगण देव कृपेचे जेजू आनी तुजे ते तुज्या सेराफीक बापा साम्रास का सोबो कालतो आनी आजा पसो जावन तूं बागी जावन आसाय उगडास करी आजा पंचा संता आपल्या गरजां तुका उलो मदल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवाण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर तूं कृपेन ग्रेस आनी जेजू बळाचो मामकाचो इश्ट जाल्ले निमती तिरपाती देर कान घेवन आनी म्हजे मागणेनी फळ जावचें ना म्हूण खंडे जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां ये संत अंतोनी आजा पंचा संता गरजेवंताच्या आदारा म्हाका तुजे कुमोक जाय गरज म्हाका आसा ह्या उपकाराची मौन आतां आमच्यो गरजो आमचे ते सवां कितें आसात हे संत अंतोनी मरी फास्ट सर्गी बापा भेटून दिवया थोडे तांचे ते सवां बरोवन गेल्ल्यात ह्या खातीर आमी मागया एकल्याच्या तरणाट्याचें जिवीत परिवर्तन जावचे खातीर मागून आसात तेका बरें काम मेळचे खातीर मागून आसात एकल्याच्या जाग्याचे प्रॉपर्टी कार्ड मेळचे खातीर मागून आसात एक दोगां जाणां बैल्या गांवा वचून विजा मेळोवप मागून आसात एकल्याच्या पुतान सदांनीत घरा फाटी येवचे खातीर मागून आसा एकल्याच्या आवय बापाय बरी भलायकी मेळोवंक मागून आसात एकल्याच्या कुटुंबांत असो राग पयस जावंक आनी कुटुंबांत मोगान रावूंक मागून आसात एकल्या तरणाट्या सुद्दां कामाक वचूंक मतीक उजवाड दिवंक मागून आसात एकल्याच्या बँकाचे लोन फारीक जावचे खातीर मागून आसा एकल्याक मिसाच्या बलिदानां भाग घेवंक मागून आसा एकल्या तरणाट्या पाड सवयो सोडूंक मागून आसात एकल्या तरणाट्याची इंटरव्यू बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागून आसा एका स्त्रियेची थायरॉयड एलर्जी आनी जावंक गूण जावंक मागून आसा एक हार्ट पेशंट असो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागून आसा दोगांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मलीक मागून आसात एकल्याची तकलीफ फडाफड तशेंच पोट आनी हृदय दूख गूण जावचे खातीर मागून आसा एकल्याक इन्शुरन्साचे पयशे मेळचे खातीर मागून आसात दोगां जाणांच्या घराचें काम बेगीनच बऱ्यान जावचे खातीर मागून आसात एकल्याचो हात दूख गूण जावचे खातीर मागून आसात एकल्याची आर्थीक परिस्थिती समजावंक मागतात एकल्याचे अमल पिवणे सुटका लाभोवंक मागून आसा एकल्याचे बिझनेस बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागून आसा एक दोगां जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक मागून आसा एकल्याच्या पुता सदां इस्कॉला वचूंक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक मागून आसा एकल्याच्या वाहनां कसलेच अवघड जायनातल्यो राखून आसात एकल्याच्या मतीक समाधान मेळोवंक मागून आसा एका तरणाट्याक अन्य जातीच्या चलयेक संघात सोडचे खातीर मागून आसात ह्या इराद्या खातीर मागया तशेंच आमच्यो गरजो कितें आसात आमची ते सवां कितें आसात मौनपणी संत अंतोनी मरी फास्ट सर्गे बापाक आमी भेटून दिवया ह्या सर आमच्या गरजांनी संत अंतोनीन मजत मागून आमी सांगता म्हणया देखून म्हज्या गरजेक म्हाका बसय इतले पत्र मागसो उपकार म्हाका दी उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळांच्या त्रासाक कांय तुका उतर दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे म्हाका आशीर्वाद दे आमेन ये वर्त्या संता संत अंतोनी तुज्या मागणेवरवे मौन सुख अनवरा देवसर आनी सर तराची वसाची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर तुझे मारी पात पडेस्ता बाळायकी मेळटा उसंबळ दर्यो तान जातात बंदिवनीच्यो सांखळी तुटून पडटा
तोंडे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मोने उलयतात भायर पडलेल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं पांय ग्राचार पयस जातात आनी आमच्या सरकर्सांक तूं पावताय सरपातीनी तुजे दवन तुजी कुमोक आमी मागताव इतल्या व्हड्या आशेन आमी मागताव ते सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसारांत दाखय आमेन. सांत आंतोनी आमा पसोत विनाती कर क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी पावसूंचे प्रार्थुया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भगवंतांतनी कर्या बावडतसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजा कांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो. ताचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्या इसयासो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. जायगी तुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारताच्या नावान पळतात कोडा पिडेस्त बरे जातात दर्यांक सांकरींक तो फोरमायतात आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता सांकरींक तो फोरमायता आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांगल्यार दाखोवन दिता ल्हानांक व्हडांक बुजोवन धाडटा. सांकरींक तो फोरमायतात आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांगल्यार दाखोवन दिता ल्हानांक व्हडांक बुजोवन धाडटा. दर्यांक सांकरींक तो फोरमायतात आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक